देव बरें करूं. आयज म्हाका काळजांतल्यान इतली खोश भोगता की आमच्या रामांक लागून आयज वसत थंयसर आख्खो गोंयकार उठलेलो आसा. इश्टानो, आयज आमच्या गोंयान करप्शन वाडलां, गुंडाराय जाला आमच्या गोंयान. आनी हाचे वयर रामा जावं आमचे हेर एक्टिविस्ट सदांच बोवाळ कोत्ताले आनी रामा तांकां एक आडकोड कशी जाली. आडकोड कशी जावन दिसाचे ते रामांक वचोन मारताच डे लायट. जाल्यार आनी कितें उरलां? आयज रामाची परिस्थिती सारकी बरी ना. तेका दोळ्यान सारकें दिसना, ब्रेनान ब्लड क्लॉट जाला, तेका चलोंक सारकें जायना. कित्याक लागून? आयज आमकां लागून तो जीएमसीन सफर जाता. आमचो आमदार जेन्ना तो टुरिझम मिनिस्टर जालो तेन्ना म्हाका खरें दिसलें कितें तरी बरें कोत्तलो म्हणून टुरिझम. आयज ह्या आमदारान ट्युरिझम काबार केला. हांव सोबे माझ्यान सांगता, हांव भियेना. सोबे माझ्यान सांगता की हेणे आमचे ट्युरिझम काबार केला. ताणें चितलें चितूंक जाल्लें आमच्या गोंयकारांक थंय जॉबाक लावपाक. आयज गोंयकारां कडेन जॉब ना. प्रायवेट सेक्टरान ते कामाक आसा. बिलां वाडयल्या 1 तारीख सान. प्रायवेट सेक्टरान एक 10-12-15 हजार मेवतले, मेवन 15 हजार मेवतले. ते 15 हजारान तो मनीस जेयतलो, भोंवतलो, वो लायटीची बिलां, उदकाची बिलां फारीक कोत्तलो. काल आमकां दसऱ्याचो गिफ्ट दिला अमित शान येवन. माझे घर योजना काल तेणी केल्या. तुमकां दिसता ही स्कीम आसतली? ना, खंयच्याच गोंयकारांक ना ही स्कीम. ही फकत भायल्या लोकांक आसा. आनी काल पासून सगळो भायलो लोक त्या मिटिंगीक थिंगा मिटिंगीक आसलो. कोण गोंयकार नासलो. हे बसी भरून भायले हाडून दाखयतात कित्याक तेंचे फाटल्यान लोक आसा म्हणून. हे करप्शन वाडलां आमच्या गोंयान. आयज रामाची केस बेश्टे बारीक ते कॉन्ट्रॅक्ट किलर त्यांचेर तेचेर घालता. फर्स्ट स्पीचीन पासून म्हजें सांगलेलें ते कोणाक बेश्टे धोत्तेले आनी हाचेर तेचेर घालतले म्हणून. पूण आमकां जाय तो मास्टर मायंड कोण पळय तो. आमी जाणात सगळीं मास्टर मायंड कोण तो. पूण आमकां सरकाराच्या तोंडांतल्यान आयकोंक जाय, पुलिसाच्या तोंडांतल्यान आयकोंक जाय. आयज पुलीस सगळे करप्ट जाले. वचत थंयसर करप्शन जाला. आमी खंय वचपाचें? आमी आमचो आवाज उठयल्यार आमकां FIR कोत्तात, आमकां पुलिसाच्यो धमक्यो दितात. म्हजेरूय जायत्यो आसा. हांव कांतारां म्हणटा म्हणून म्हजेरूय जायत्यो आसा. पूण इश्टानो, आमी तर हांकां भियेली जाल्यार आमी फुडें वचोंक पावची नात. आयज ताणें आमकां ह्यो स्किमी काडच्यो बदलेक आमकां वी काडून दिल्यार अदीक बरें. बाबा घेयात खायात आनी तुमी मरा म्हणून. नाजाल्यार आमीच आमच्या गोमट्याक फाशी घालून मरपाचें उरलां आतां. ही म्हारगाय वाडला, इतलें करप्शन वाडलां, डबल ट्रॅकिंग, हिल कटिंग, लँड ग्रॅबिंग. आयज एक्टिविस्ट आसा म्हणून ते हुंय तरी भियेतात. करप्ट सरकार हुंय तरी भियेता फकत ह्या एक्टिविस्टांक लागून. सो आमी ह्या एक्टिविस्टांक सपोर्ट करूंक जाय. आनी आमकां रामांक न्याय मेवल्या बगर आमी काडला हो प्रोटेस्ट तोच चालू दवरूंक जाय. ते फादर बिस्माका भाशेन आयज पासून फादर बिस्माकाक न्याय मेळोंक ना. कोणें ताका कितें केलां तें अजुनूय आमकां गमोंक ना. सो आमकां ताचे भाशेन तेजेर म्हणजे तेका हेजें तेजें नांव सांगून आयज पासून तशेंच आमची ती केस हें केल्ली आसा. सो आमी रामा बद्दल अशें जावंक दिवचें ना. आमी अशें रामाचो मास्टर मायंड मेवल्या बगर आमी हो प्रोटेस्ट अहोच चालू दवरचो. सगळीं हांगा हाजीर आसलेल्यांक काळजाच्या खोलायकसान देव बरें करूं. देव बरें करूं.